आदवेंताचो काळ म्हणटा तेन्ना दोन समोरमणी आमी करता. कितें काय? पयले सुवातेर जेजूच्या पयल्या येण्याची आनी तशेंच जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची आमी तयारी करता. जेजू आमचे मदें परतून येतलो हें आमी नियाळटा आनी ताचे येण्याक आमी अत्रेकून आशेवन रावता. जेजूचो बालतीम जातूच हो काळ सोंपता आनी उपरांत 8 सुमनां साद्या काळाची आसता. ही साद्या काळाची 8 सुमनां म्हणटा तेन्ना साद्या काळांत आमी कितें करता काय? साद्या काळांत आमी जेजूंचो संवसारांत वावर केलो ताचेर आमी नियाळ करता. ज्यो जेजून मिलाग्र्यो केल्यो, जे जेजून आमकां देख दिवन दवरल्या ते आमी नियाळटा आनी जिवंक वावुरता. ही साद्या काळाची 8 सुमनां.